मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. एकली तरणाटी विधवा स्त्री आपल्या दोगा ल्हान भुरग्यांक घेवन एका नव्या वाठारांत एका नव्या फ्लॅटांत रावूंक आयली. चडशी ती घरा भितरच आसताली. गरजेकच ती भायर वताली. केन्ना केन्ना तिच्या घरा दोग जण मदल्या वयाचे येताले, तरणाटे येताले. तेन्ना तिची दोगांय भुरगीं भायर बागेंत खेळूंक वेतालीं. अशें जायते फावटी जातालें. हें शेजारच्यांनी पळयलें आनी शेजारच्यांनी असलें चिंतप केलें, हां, ही स्त्री बऱ्या गुणांची न्हय. जेन्ना ते दोग जण दादले येतात तेन्ना ही आपल्या भुरग्यांक भायर धाडटा खेळूंक. कसली स्त्री, अशें लोकांचें चिंतप जालें. तिचे कडेन चड कोणी उलोवंक वचनासलीं. एक दीस ती स्त्री ह्या संवसाराक अंतरली. तेन्ना खरी गजाल कितें ती शेजारच्यांक कळ्ळी. तिका कॅन्सर पिडा आसली आनी सामके निमाण्या पांवड्यार ती पावल्ली. देखून तिचो भाव आनी एका दोतोराक, दोगी जण तरणाटे तिच्या घरा येताले. म्हणजे भाव दोतोराक घेवन येतालो, दोतोर तिका तपासतालो आनी कितें वखदां दिवची दितालो आनी मागीर वेतालो. ते भुरग्यांक कळचें न्हय, कित्याक भुरग्यांक खबर नासली आपल्या आवयक कॅन्सर आसा म्हणून. कित्याक ती ल्हान भुरगीं, तांकां कितें समजतलें, ती दुखी जातलीं. ही गजाल त्या भुरग्यां थावन त्या आवयन आनी तिच्या भावान लिपोवन दवरली. देखून जेन्ना दोतोर आनी तिचो भाव तिका मेळूंक येताले, ती आपल्या भुरग्यांक खेळूंक धाडटाली. ही सत गजाल तिच्या मरणा उपरांत लोकांक कळ्ळी आनी तेन्ना लोकांक दिसलें, छे, कसली आमी चूक केली. ती खरीच निरापराधी आसली, ती बरी स्त्री आसली आनी तिचेर आमी आमचे मती भितरूच असलें बोगलांट घालें आनी तिचे विशीं आमी अशें उलोवप केलें म्हूण तांकां दूख भोगली. आमच्या जिवितांत केन्ना केन्ना वो जायते फावटी आमी अशें करता. सारकी म्हायती आमकां नासतना जें कितें दोळ्याक दिसता वा कितें आमी कानांनी आयकलें ताचेर आदारून आमी दुसऱ्यां विशीं आमची मतां तयार करता आनी आमचे निर्णय दिता. बाबा, दोळ्यांनी पळयल्ल्यो वस्तू सगळ्योच खऱ्यो आसा अश्यो म्हणूंक जायना. तशें कित्याक जाता तें सोदून काडूंक नाका. आतां पळय, ते शेजारच्यांनी दोळ्यांनी पळयलां, स्वता आपल्या दोळ्यांनी पळयलां. दोग जण दादले तरणाटे तिच्या घरा परत्यान परत्यान येतात आनी तिची दोगां भुरगीं भायर खेळूंक वतात. दोळ्यांनी पळयलां, पूण निर्णय कितें घेतलो? चुकीचो. हां, ती वायट चालीची स्त्री. देखून ते दादले तिचे कडेन येतात. कानांनी आयकल्ली गजाल सत आसा अशें म्हणूंक जायना. ताजी पळोवंक जाय आमी ती कितलें सत आसा, कितलें फटी आसा. जायते फावटी लोक आमकां येवन कितें कितें सांगता दुसऱ्या विशीं, तें आमी सत म्हूण गिळून घेवचें न्हय. आयकलें, एक तोंड धांपून ओगो रावंक जाय. आमकां कांय पडून वचून आमी कित्याक तातूंत बेश्टें मत घालुया, नाका, आमकां कांय नाका म्हूण ओगो रावंक जाय. ना वय, आमी तें सत कितें तें सोदून काडूंक जाय. म्हणटना दोळ्यांनी पळयल्लें, कानांनी आयकल्लें हाचेर आदारून आमी निर्णय दिवपी मनशां जावचीं न्हय. बगर सत तें कितें तें खोलायेन पळयोवन नियाळून सोदून काडून मागीर गरज पडल्यार कितें उलोवंक जाय, कितलें उलोवंक जाय, कशें उलोवंक जाय
असलो निर्धार करपी आमी मनशां जावया. हेरांचेर अन्याय आमी करचो न्हय. आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी हेरांक फायदो करपी मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.